आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करुया. आनी हे परी नमस्कार करतना आमची सगळीं चिंतनां, आमची भावना, आमच्यो आठवणी, आमचे अणभव बरे बरे न्हय आसलेले, वायट भावनांनी भरलेले, हें सगळें जेजूच्या पांयांशी ताच्या जिवितांत आमी समर्पुया. तो आमचो मोग करता आनी आमचें सगळें भितरलें जिवीत आपणायता आनी आमकां तो सुटका दिता, कित्याक ताणें आमचे पासत आपलें जिवीत आनी रगत वारयलेलें आसा आनी हे परी ताणें आमकां सुटका दिल्या. ही सुटका आमी आपणावया आनी अदीक आनी अदीक भितरल्यान निर्मळ पवित्र ताचे सवेन जावया. आतां ताचेर आमचे दोळे लावन हें गायन आतां आमी म्हणया. वय जेजू, म्हजें काळीज तुज्या काळजांत घालून तुज्या बरेपणांत तें पेटय. पयल्या स्तोत्रान तूं आमकां अशें म्हणटाय, जो मनीस नश्ट्याची बूद घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना, तो खरेंच भागी. सर्वेस्पोराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियाळीत आसा. व्हांवत्या व्हाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक काळा पोरमोणे जातात फळां आनी कदींच बावन पडना ताची पावण. असल्या रुखाक वरी तो मनीस, सगल्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. पूण नश्ट्या मनशाचें दुबावीण अशें न्हय, तें कोण जाणोय व्हांवत्या वाऱ्यान उबून वेत्या तसले पोल. जोट्टेच्या दिसा नश्ट्या मनशाक आसचो ना थारो, बऱ्या मनशां बरोबर पातक्यांक मेळचो ना जागो. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पोर राखता, पूण नश्ट्यांची वाट निसणटणाक पावयता. जेजू, तुजो मोग हांव आतां नियाळटा. तुजो मोग मीत मेर नासलोलो. तुवें आमकां सांगलां, जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. तुजो मोग अणभवूंक ही म्हाका तुवें आतां संदी दिल्या जेजू. तुज्या दोळ्यांचेर म्हजे दोळे लावन तुजी कृपा म्हज्या काळजान जागोय आनी तुजो मोग म्हज्या काळजान पेटोय जेजू. हे परी तुज्या मोगान हांव तुजो आनी तूं सगल्या बरोबर जियेतल्यांचो हांव मोग करतलो जेजू, मोग करतली जेजू. आनी हाका लागून म्हजे पासत हांव मागच्या आसतना आनी दुसऱ्या पासत मागोवंक लागता, कित्याक तुजे सोवें तीं आसात आनी हांवूय तुजे सोवें आसा. तुजे सोवें आमचोय कोट आसा जेजू. तूं म्हजे सोवें तांचो मोग करतलोय आनी हे परी म्हाकाच तूं सगळें बरेपण फाव करतलोय म्हणून म्हाका खात्री जालेली आसा. तर हांव ही सुरवात करता सगल्या म्हज्या घरच्यां पासत, तांकां हांव तुजे सरशीं एकवटायता. प्रत्येक सुस्कारांत सुस्कार भायर सोडटना तांकां तुज्या ताब्यांत कोत्ता आनी सुस्कार भितर घेतना म्हजें सोवें घेता खरो, पूण तांचें सोवें घेवन तांकां तुका एकवटायता. तांची कूड, तांचें मन, तांची भावना, तांचो आत्मो तुजे वतीन कोत्ता. जंयसर तीं कश्टवतात, दुखींत आसात, पिडेंत आसात, तें सगळें तुजे वतीन करून तूं तांकां सुटका दी. तुजी पिकोवणी तांकां लाबूं. तुजे गोठायेन ती भरून येवं आनी तुज्या मोगान दुसऱ्यांचो मोग ती करूं. हे परी तांचें परिवर्तन जावन ती आपल्या पासत जेवची नात, कश्टोवची नात, पूण सगळें जें ती अणभवतात तितलेंय तुका ती दुसऱ्यांच्या साल्वासांवा पासत ओपून दितली. आनी हे परी तांचे खुरीस ती उबारून तुज्या फाटल्यान चलोवंक लागतली. ही कृपा तुवें तांकां दिल्या म्हणटोच आमी तुका सगळीं जाणां आर्गां दिता आनी आमी बरोबर दुसऱ्या पासत आतां मागूंक लागता. आमच्या शेजाऱ्यां पासत, कोणूय ती जावं, हिंच्याय धर्माची, हिंच्याय कातीची, हिंच्याय जातीची, आमच्या फिरगोजकारां पासत, आनी आमच्या फिरगोजीच्या परिसरांत जी जियेतात सगळीं जाणां आमची भाव भयणी ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरसाक लागून भिरांतीन जियेतात. थोड्या जाणांक कोरोना व्हायरस जालेले आसा, थोड्या जाणांक पेकोवणी मेवलेली आसा. ह्या सगळ्या जाणांक तुज्या वतीन कोत्ता जेजू. अजुनूय फुडें वचोन सगळ्या आमच्या गोंयकारां पासत, आमच्या भारताच्या लोकां पासत, आमच्या संवसारांत आसलेल्या भाव भयणी पासत तुका तांकां एकवटोन तांकां तूं बरेपणान दवर म्हणून तांचे पासत आमी मागता. आमकां सोर्गींचो उणो दिलोय. सगळ्या स्वादाचो उंडो तो. मागुया. देवा, एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडून दवरला, तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबो नासतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. Page number 5, 810. देवा मुखार उबो रावच्याक आमची मदल्या फावो कोणाक. देवा मुखार उबो रावच्याक आमची मदल्या फावो कोणाक. फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी सुंकरार मानता, पाळटा आनी जेजूच्या काळजांत आमी रावंक आशेता. आतांच आमी वेळ सारलेलो आसा जेजू बरोबर, तर ताणें आमकां हो अणभव दिलेलो आसा. तर त्या अणभवांतल्यान आयज आमी ह्या मिसान वांटो घेतना आमी एक मनांत हाडया, जे सगले ताचे सवे रावतात तांकां तो सदांच राखता आनी सांबाळटा. आयज आमी तांबडी वस्त्रां घातलेलीं आसा, तर हे मार्तीर तिसऱ्या शेंकड्यांतले सांत दिनीज, एलिथेरियस आनी रुस्तिकूस हे बिशप आसलेले. ते इतालियाचे, तांकां फ्रांसाक धाडलेले. फ्रांस तेन्ना क्रिस्तांवपण नोको आसलेले. हे थंयसर गेल्या उपरांत तांची देखी प्रमाणे आनी उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान ताणें जेजूची वळख त्या लोकांक दिली. आनी तांकां दिता आसतना तें तांकां मानलें, ते क्रिस्तांव जावंक लागले. पूण रोमचो पातशाय वालेरियन आसलेलो पळय, ताका तें मानलें ना. तो तांकां प्रिजांवांत घातले आनी मागीर तांकां तकलीच कातरून सेन म्हणटा पळय त्या नदींत उडयले. आमचो पळय मांडवी, जुवारी हे भाशेन हांगसर हे नदयो आसात, त्या प्रमाणे थंयसरूय फ्रांसाक ती नदी आसा एकदम फामाद. थंयसर तांकां मारून उडयल्या उपरांत तांची तांची कुडी काडून थंयसर पुरल्यो त्यो आनी थंयसर एक व्हडली इगोर्ज बांदलेली आसा. आनी एकलो जुआंव लेओनार्डी म्हणून, तो जेन्ना बाग्योन फ्रांसीस शावियर गोंयांत येवंक ताणें सुरवात केली 1544 वर्सा, त्या वर्सा ताचो जल्म जालो. तो एक एकदम देवसपणी भुरगो कसो आसलेलो आनी पाद्रीपण जावंक पाद्री जावंक पाद्रीपणाक शिकतना तो एका फार्मसीन काम करतालो, डायग्नोस्टिशन कसो, म्हणजे रगत बातो पासूंक आनी म्हणल्यार तूं कोण आयलें जाल्यार तेन्ना ते कंपावंडर बा आसताले ते भाशेन तो वखदां दितालो. आनी मागीर पाद्री जाल्या उपरांत हे भाशेन तो लोकांचो परामर्स करूंक लागलो. वय हें करतालो, मीस बा भेटयतालो, पूण सगल्या तांच्या लोकांक तो खूब वावुरतालो, तांकां बरी सावद कुडीची दिवपाक आनी ओतमिकूय. हे परी तो जियेतना ताणें खूब वावर रोमाक केलेलो आसा. प्रोपोगांडा फिदे म्हणून एक संस्था आसा जंयसर पाद्रींक मिशनार कशें धाडूंक तांची तयारी जाता, थंयसर ताणें खूब वावर केलेलो आसा. हे भाशेन ताणें आपलें जिवीत देवा पासत भेटयलें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी कसलें आमचें जिवीत जियेता? आमकांय घरा खूब फावटी जेजूच्या बऱ्या करण्यांचे साक्षी जावचें पडटात. दुसरी घडयेक बरें करिना, पूण आमी थांबनासतना जेजूक एकवटण कोत्ता, पूण केन्नाय केन्नाय चुकल्या तर आमी आमच्या पातकांची दूख धरया. हाची वाचपां आमकां खूब शिकयतली. तर ताच्या आदीं आमचें कुसुयेंच नितळ निर्मळ करूंक हें मागणें आतां आमी बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदेदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. आमची खाजगी मागणी आसा ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जे खेरीत तेसां आसा तें मनांत धरून ह्या आतां मागणी आतां देवाक उबारुया. देवा आमच्या तारोका, ओ क्रिस्ती लोकांक तुजे मोहिमेची खबर परगटूंक भाग्योन देनिसाक आनी ताच्या सांगात्यांक तुवें धाडले आनी कोश्ट दोग सोंसून मोरो पर्यंत थीर रावूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां गोट केले. तांची देख घेवन संवसार दिता त्या सुखाक पाठ करूंक आनी भिरांती वेन तांचे दुस्मानकायची बेपर्वा करूंक आमकांय त्याच पवित्र आत्म्यान भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. बागिवोन पावलून गालासियेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, भावात दवरला तींच मनशां आब्राहामाची सोनसोत म्हूण तुमी समजुचें. भावार्ता उदेशी देव विदेशांक प्रमाणीकपण दितलो म्हूण आदींच पळोवन पवित्र पुस्तकान आब्राहामाक शुभ वर्तमान अशें फुडेंच गमयलें. सगल्या राष्ट्रांक तुजे उद्देशी आशिर्वाद मेळटलो. म्हणटोच जीं भावार्थान चलतात तांकां भावार्थी आब्राहामा बरोबर आशिर्वाद मेळटा. सुमूर्तीच्या कायद्यांचेर विस्वास ठेवतात तितलीं शिराप पडलोलीं, कित्याक अशें बरयलोलें आसा, जो कोण सुमूर्तीच्या पुस्तकार बरयल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा सदांच पाळिना ताचेर शिराप पडूं. कोणूच सुमूर्ती उद्देशी देवा मुखार प्रमाणीक जायना म्हूण सांगचें लागना, कित्याक प्रमाणीक मनीस भावार्ता वरवीं जिवीत जोडटलो आनी सुमूर्त भावार्थाचेर दवरलोली ना, कारण अशें सांगलोलें आसा, ह्यो आज्ञा पाळटा तो मनीस तांचे उद्देशी जिवीत जोडटलो. आपुणूच आमचे खातीर शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां सुमूर्तीच्या शिरापांतली सोडयली, तर अशें बरयलोलें आसा, लांकडार उमकोळटा तो मनीस शिराप पडलोलो. क्रिस्ता जेजू उदेशी आब्राहामाचो आशिर्वाद विदेशांक पावचे खातीर आनी बासायलोलो आत्मो भावार्ता उदेशी आमकां मेळचे खातीर अशें घडलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. म्हणुया. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात भरता तेन्ना सगल्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिन वाचता. सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचली व्हरती तांचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. सोबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. मोहिमेवन देवान केलां तें सगलें लोकलोकीत पोरजोळीत. ताचें प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाल. आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पोर माये मोगाचो आनी काकळुतीन भरलेलो. सोबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवूंक खावंक दिता. आपलो करार सदांच मनांत दवरता. राष्ट्राचें दायज आपले पोरजेच्या हातांत घालून आपल्या कर्तृत्वाचें तिका बॉल दाखयता. जबाब. सर्वेस्पोर आपलो करार सदांच मनांत दवरता. उद्गार. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, आतां ह्या संवसाराचो अधिकारी भायर पडटलो आनी जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच उबारतीत तेन्ना हांव सगल्या मनशांक म्हजेशी ओडून हाडटलो. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, बेलजुबल देंवचाराच्या प्रधाना उदेशी हो देंवचार काडटा. हेर कोण कोण जेजूची परिक्षा करूंक स्वर्गावेली एक खुणा ताचे कडेन मागतालीं. तांची चिंतनां वळखून ताणें अशें तांकां म्हणलें, दर एक राज दोशी जावन आपणाचेर झूज करीत जाल्यार तें पाड जातलें आनी घरार घर मोडोन पडटलें. म्हूण सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें? तर बेलजुबाचे पदवेन हांव देंवचार काडटां अशें तुमी म्हणटात. हांव बेलजुबाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन काडटात तर? म्हणटच तेच तुमचें नीत करतले. पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटां जाल्यार देवाचें राज तुमचे ठांय खरेंच पावलेंशें जालें. कोण एक बळिश्ट मनीस हत्यारां घेवन आपलें रावणें राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्याकूय कांयच भिरांत ना. पूण ताचेकूय बळिश्ट दुसरो एकलो येवन ताका हारयत तेन्ना ज्या हत्यारांचेर तो पातयेतालो ती सगळीं काण घेवन तो ताचो माल वांट्टलो. म्हज्या बागाना तो म्हज्या आड आसा आनी म्हज्या बरोबर पुंजयना तो शिंपडायता. मेळो आत्मो मनशेवेलो भायर सोदतच तो सुक्या सद्या विसव सोदीत भोंवता आनी आपणाक विसव मेळना जावन तो म्हणटा, हांव भायर सरलेलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वेतलो. आनी थंय ये जाल्यार तें झाडलोलें आनी नेटयल्लें ताका मेळटा. तेन्ना तो वचून आपणावन नश्ट आनीक 7 आत्मे आपणा सांगातीक घेवन येता आनी भितर रिगून थंय तें आपलें ठिकाण कोत्ता आनी त्या मनशाची मागिल्ली दोशी आदले परस पाश जाता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, आयज खूब समजोवपाक आसा, पूण थोडेंच आमी समजोया. म्हाका एक दीस एक दादलो रडोन सांगूंक लागलो, फादर म्हाका पँक्रियाटीक कॅन्सर जाल्लो. हांव बागयोन फ्रांसीस शेवराशी धांवन आयलो, कित्याक म्हजो विस्वास ताचेर आसलो आनी हांवें मागलें, सायबा जेजू कडेन माग आनी म्हाका पिकोवणी दी. पूण म्हजें ऑपरेसांव आसलेलें, म्हजे सारकेच आनीक थोडे लोक आसलेले, तांकांय तोच कांक्र जाल्लो. पूण म्हाका 12 वरांचो म्हणनाय तूं 12 वरांचें ऑपरेशन जालें आनी तें जाल्या उपरांत दोतोर सारके थकलेले. पूण ते अजाप जाले, कित्याक ऑपरेसांव जाल्या उपरांत हांव रोकडोच बरो जावंक लागलो, बाकीचे ते तशें जावंक ना तांकां. मागीर म्हाका दिसलें म्हज्या भावार्थाक लागून जेजून म्हाका पेकोवणी दिली बागयोन फ्रांसीस शेवरच्या मागण्यांतल्यान, विनंतींतल्यान. हांव सदांच मागतालो, सायबीण माय म्हाका पेकोवणी दी, म्हजो भावार्थ गोट कर. आयचें पयलें वाचप आमकां तेंच सांगता. आब्रामाक म्हणल्यार तेन्ना ताका सुमूर्तीचें कांय कळोंक नासलेलें. देवान ताका आपयलो, तो भावार्थान गेलो, विस्वास देवाचेर दवरलो ताणें. आनी सगळीं जाणां जीं देवाचेर विस्वास दवरता तीं आब्रामाची संसद जाता. भावार्थान तांकां देव फुडें वता. आतां सुमूर्त आयली म्हणटकीर कितें जाता, थोडो लोक सुमूर्ती प्रमाणे आपलें जीव सारूंक लागता. आनी सुमूर्तीन कितें सांगलां, तूं तर सुमूर्त पाळी नाय, तुजेर शिराप. जो कोण खुर्सार रुखार उमकळटा ताचेर शिराप. म्हणटत पळयात, जेजू खुमसार उमकळटा पूण तो निश्कलंक, ताणें पातक करूंक ना. आनी ताणें कितें केलें, सगळीं जाणां पळय आमी सुमूर्ती खाल आसा आनी पातकान जियेता, कित्याक आमकां सुमूर्त पाळूंक जायना आमचे वस्तुंगी. ताणें हें सगळें पातक आमचेर आपणाचेर घेतलें, तो मेलो आनी तो पुनर्जिवन जालो. ताचेर तर आतां आमी विस्वास दवरीत तो आमकां ही सुटका दिता. अशें पावलून आमकां गालेस्करांक बरयल्लें सांगलां आनी आतां आमी तें समजोंक लागल्या. पूण तें आमकां सोंपेपणी समजोवचें ना. आमी पवित्र आत्मो मागया. जेजू पळयात कशे भाशेन वावुरता तो. ते म्हणटा हो देंवचाराच्या प्रधानाच्या नांवान देंवचार काडटा. आरे पिश्या न्हू म्हणटात, हें कशें जावंक जाता, देंवचार आपल्याच आड वेतलो. पूण तुमी जाणा जायात, देवाचे पदवेन सगळें घडटा. हांव बरें करता म्हूण तुमी जाणात, पूण कोणाचे पदवेन, देवाचे पदवेन. तर आतां ते तुमकां दोशी धरतले. आनी कोण म्हणल्यार संवसारांत आमी व्हडली बोडाय दाखयता, पूण ही बोडाय कसली, जेजू हाचे परस व्हड. आमकां ह्या संवसारांतले बोडायेन चड वचोंक जायना, चड तगोवना. थोडे उपरांत सगळें काबार जाता. कितलीं म्हूण राष्ट्रां तांचें राष्ट्र आजून पर्यंत चलयतात, सांगात म्हाका. तें तोगचें ना, कित्याक देवाचें राज तें घोट, हे गोठाय व्हरून देवाचें राज जेजू सगळें व्हडलें. आनी आमी कितें करता, ताका काडून उडोवंक सोदता, पूण तें काडूंक जायना. हे मेळे आत्मे परतून येतले खरे, पूण जितले ते येतात तितले आमी ताका एकवठोन रावया. आमकां कडेन केन्नाय समजोवचें ना, आमी तेच भाशेन मरों पुर्यान, पूण आमचो विस्वास देवाचेर जेजूचेर गोड दवरया. आनी मेलीं जाल्यार आमी जेजू सगळें मेल्या जाल्यार ताजे सगळें आमी जिवीं उरतले. म्हणून आमकां पावलूनच सांगलेलें आसा. तर म्हज्या भयणीनू आनी भावनू, म्हजे आमचे हात अशे उंटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू थांबोन आसतना आमी जाणो की नको तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान भरोन येता. इतलेंच तर आमी ताका हांगसर आजीर जायत जाल्यार हें व्हड मागणें, कित्याक हातूंतल्यान ह्या आजीरपणाच्या मागण्यांतल्यान आमकां सगळें बाकीचें फावो जातलें. म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावता म्हणून जेजून सांगलां. तर सगळीं आमचीं चिंतनां, भावनां, बरीं वायट पोजडीं सगळीं ताचेर दवरया आनी तातूंतली आमकां सुटका जेजू दितलो. ताच्या जिवितान बरोवन आमचे मदें शांती, आनंद आनी गोठाय अदीक आनी अदीक वाडत वतली आनी आमी ताच्या बरेपणान परजळटले. तर ह्या वेळार आमी आमच्या संवसारा पासून मागया. सोर पुदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतना ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून धकधकतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. Page number 28, C2. आमचे बोले वरदाना निष्कलंकस दाकारोस दयाळ बापा मोय मोगान ताचे वरवीं आमकां पोस. दयाळ बापा मोय मोगान ताचे वरवीं आमकां पोस. पवित्र आत्म्या देवून ये, ज्ञान आमची संस्कारच्या जेजू सवे आमचो यो देवा कालसाक आवोच्या जेजू सवे आमचो यो देवा कालसाक आवोच्या. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदाद देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या भक्तांनी भाग्यवंतांनी आपल्या रोगतान क्रिस्ती भावार्थाक अमोलीक आनी परिसिद्ध साक्षी दिली देखून आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान तीं देणी तुका मानता तसलीं जावं. ह्या योजना वरवीं आमची पातकां धुवून वचूं आनी आमच्या काळजाचे ओतरेक आमी मागण आनी मागणी तुजे मुखार पावूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन, आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत दनीस आनी सांगात्यांनी तुज्या रोगत्या साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपुर्णायेन पोरजोळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्या आमी आदरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेलेल्या त्या आमच्या भाव भयणींची खाकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्कोती मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पावूंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अनकुवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भोक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या मागण्यान आमी एक जावया. सगलीं आमची तेसां मागणी लोकांक आमी आमच्या काळजान दवरया आनी बरोबर म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशण ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page number 50, D7. ताचो माई मोग माई मोग मेकमेन आशिल्लो. ताचो माई मोग माई मोग मेकमेन आशिल्लो. देव जाता मनशाचें काम लिपलोलो उण्या रुपान. ताणें वाले मुखेल्या पिवंक दिलें ताणेल्या. ताणें वाले मुखेल्या पिवंक दिलें ताणेल्या. ताचो माई मोग माई मोग मीत आशिल्लो. ताचो माई मोग माई मोग मीत आशिल्लो. घेदोन्या, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सोर बलिश्ट आनी भोवमोगाळ देवा, खुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुज्या रक्त साक्षां उदेशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केली आनी खुर्साक जेजून भेटयल्ल्या योजनाची घोटाय ह्या संस्कारान तुवें आमकां दिल्याय. हे घोटायेन विस्वाशीपणी ताचो पाठलाव करूंक आनी पवित्र सभेंत समेस्त मनशाचे सोडवणे खातीर सगळी उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव खर्चूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी दर दिसा आशिर्वाद घेता, दर दिसा जेजूक एकवटोन आसा. तर आमचें जिवीत सगळेंच बदलोंक जाय. तशेंच आसा जाल्यार कितें तरी भितर आमचें आजून आमी ताका ओपन दिवंक ना. तो दितलो, आमी सदांच ताका ताचे कडेन मागया, तो कृपा आमकां दितलोच आनी हें सगळें भितरलें आहा तें कोंचून आहा तें काडटलो. ते भाशेन हो आशिर्वाद घेवन आमी सगल्या जाणांक जेजूचो मोग जावया. सर्वेस्पोत तुमचें सोबें आसूं, तुमचे सोबें आसूं. आनी सोरपोतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां एकामेकाचो मोग करूंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूळ लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शेवरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता हांव आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. Page number 95, F20.